भितर ह्या सुण्याचो अरेस्ट जायना जाल्यार आमी हे फुडें वतले. आयज आख्खो संवसाराचो गोंयकार उठलेलो आसा, न्हय फकत गोंयचो, त्या गोंयच्या लोकांनी आमच्या पासत जी परदेशान आसात, पोटाक वेतभर पोटाक लागून वावुरतात, तांकां लागून तांणी गोंयच्या साहेबाक लागून ती रस्त्यार येयलेलो आवाज तांचो ह्या सरकाराक आयकोंक येना. जाल्यार फायदो कितें हो सरकार आसो? सगळ्या म्हज्या गोंयकारांक माये मोगाचो येवकार तुमकां, आनी देव बरें करूं तुमी तुमचो वेळ पिड्यार करून एका चुलयाक तुमी हांगासर आयली म्हणून. इश्टानो, आमी ल्हान आसतना आमी आयकलां आमचे प्रोफेसर टिचर्स बा आसतात तांणी भुरग्यांक बरी देख शिकोवची म्हणून. पूण आयज वो प्रोफेसर हाका डिग्री कोणें दिलेली ती म्हाका खबर ना. तो खरेंच प्रोफेसर वो ताणें फकत आपल्याक ते प्रोफेसर म्हणून घेतलां डेजिग्नेशन तेवूय खबर ना. आनीक एक आसा आमच्या गोंयकारां मदें, आमची क्रिस्ती धर्मा मदें आमकां एक शिकवण आसा, कितलें वायट करीत जाल्यार बक्षिचो 7 न्हय पूण 70 फावटी 7. पूण ह्या मनशाक बोगसोणें ना. कित्याक? ताका 70य म्हूण बोगसोणी दिली जाल्यार तो सुदरचो ना. ताची DNA करची गरज ना, कित्याक ताच्या शिरांनी रगत धांवता तें सुदरपाचें न्हय, तें सगल्यांक खबर आसा. आनी कांयच ताणें आपलो रंग दाखोवनूय दिला, कित्याक ताणें आमच्या पवित्र जो मनीस जाची जिवंत कूड ओल्ड गोवा इगोजेन आसा ताका ताणें मेल्ले मोडे म्हटलां. अरे बाबा, 500 वयर शेकडे जाले ताका वळखून आमी जाणात, आनी हाणें आमकां शिकोवपाची गरज ना. हो सजमता आपण जाणार म्हणून, पूण हाकाच खबर ना हो शिकोन द्रुत म्हणून. जाणार कोणाक म्हणटात? जे आमचे आजे पाजे सगळे जाणटे आसात ते आमकां बरी शिकवण दिताले. हो कोण? हो गोंयचो साहेब. हो कोण? आमचो राखणार. हो आमचो पात्रोण. आयज गोंयच्या दोनूय वाटांनी पळोवंक गेल्यार केरला पासून बुडोवन गेले, पूण आमच्या गोंयच्या साहेबान आमकां केन्नाच बुडोवंक दिवंक ना. ताणें आमकां सांबाळले आनी राखले. हे आमी सगळ्योच जाणात. जेन्ना सुनामी जालेली तेन्ना आमचें गोंय एकाच वडान आखेच वेचे आसले, पूण वचोंक ना. कित्याक? आमचो भावार्थ ह्या आमच्या सांताचेर. आनी हाचे DNA टेस्ट करचे म्हणटल्या मनशान आमचे सेंटिमेंट्स दुखयल्यात, आमची काळजां दुखयल्यात आमच्या गोंयकारांची. आनी म्हाका दिसता हाची उतरां आमच्या सरकाराक बरीच आयकोंक येवंक ना म्हणून. म्हाका खरेंच दिसता ताची उतरां सरकाराक बरीच आयकोंक येवंक ना. कित्याक? फादर बॉलमॅक्स जेन्ना एक उतराक लागून तांणी ताका दुसऱ्याच दिसाक रोखडोच आपयलो आनी म्हटलें तुवें एपोलोजायज करचें पडटलें. ताची उतरां ताका सारकीं आयकलीं आमच्या सरकाराक. पूण हाणें सोशल मिडियाचेर येवन आख्ख्याच गोंयकाराची काळजां दुखयल्यात. ती उतरां ताका आयकोंक येवंक ना. कित्याक? कित्याक ते तुमी सगळ्योच जाणात. हो कोणाचो मनीस जो उलयला तो मनीस कोणाचो? सीएमाचो. सारकें उलयल्यात तुमी. आतां हें आमकां सगळ्या गोंयकारांक कळोवंक बरें. अरे बाबा, 50 लोक एकठांय जालोलो म्हणून आमच्या फादर बॉलमॅक्साक तुमी काडून जेलीन उडयलो आनीक अपॉलॉजी मागली. आतां हजारांनी लोक गोंयकार सोडून आपलो धर्म मनीसपण घेवन हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव म्हणून आसतना सगळेच रस्त्यार आयले. ते तुमकां दिसोंक ना? दोळे फुटल्यात तांचे. सारके उलयात तुमी. कित्याक? जेन्ना एकवट आसता थंयसर एकूच किडो पुरो, आनी तो किडो कोण तो तुमी पळयला. इश्टानो, आयज आमची काळजां दुखल्यात म्हणून आमी गोंयकार म्हणून भेदभाव धरिनासतना हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव आमी सगळ्योच हांगासर एकवटल्यात. वय आमी लंडनच्या शारांत युकेच्या देशांत आसात खरी, पूण आमचे काळीज दोड्डोडटा गोंयाक लागून. आमी गोंयचे मूळ आमचे लंडनचे न्हय, पूण आमी गोंयाक लागून आमचे कितेंय दिवंक तयार आसात. आनी तुमी पळयलां ह्या दिसांनी सोशल मिडियाचेर गोंयचो लोक आमचो सगळीं गोंयची भावां भयणां रस्त्यार येवन रडटात. जैन आसतना आपल्या भुरग्यांक घरा लागीं दवरून ओद्दी भुरग्यांक घेवनूय आयल्यात.
आणि रस्त्यार एकूच मागतात, वी वॉन्ट जस्टिस. वी वॉन्ट जस्टिस फॉर व्हॉट? फॉर कॉलिंग अ सेंट as he is not गोंयचो साहेब, for calling out to people to do DNA test on a saint. ह्या मनशा मातशे बरी खबर ना दिसत म्हाका. ह्या मनशाक आमकां देखून खबर आसतली, आम तेदो जावं न्हय, पूण एक बायलेन तेगे बोटा पासून घास मारलो चोवपाक तो हरें जिवंत काय म्हूण, आनी ते कितें जालो ते आम सगळो गोंयकार जाणाय. पूण हो तेदो खूंय आसलो तो खबर ना. हो 75 वर्सांचो जाणटो बुड्डो तो म्हाका दिसता तेदो झिलां रावतालो वो जालोलोय जाल्यार म्हाका खबर ना, आमी तर जावंक न्हय. आनी असल्या मनशाक शिकोवन दिवपाक आमी पडटाय पळय, ल्हान भुरग्यांनी आमी युथांनी ताका शिकोवन दिवपाक पडटा. येदो जाणाराक आनी प्रोफेसरांनी हूंय तो प्रोफेसर. इश्टानो, आयज ही जमात हांगासर आपोवन हाडल्या आमच्या गोंयच्या भाव भयणाक सपोर्ट दिवंक. आमी होकोच उबीत रावले जाल्यार लंडनाक तावन पासून आमच्या गोंयच्या भाव भयणाक चड आदार जातलो. देखूनच आमी सगळ्यात हांगासर पावस शीं थंडी पडनासतना जशे परी आमच्या गोंयांत गोंयची भाव भयणां वत पावस पडनासतना तिवूय थंयसर रस्त्यार आयल्यात, तेच परी आयज आमी हांगासर आयल्यात आमच्या गोंयच्या भाव भयणाक ओदीक धीर दिवंक आनी खरेंच वाखाणली तुमकां तुमी आयल्यात म्हणून. आमी ओगी रावली, पडून रावली, हो सरकार आमकां कितें तरी बरें करतलो म्हणून, पूण ना. सरकारान सगळे आपलो रोंग जो आसा तो आमकां दाखोवन दिलेलो आसा. आनीक एक म्हटल्यार आयज जशें पेमला बायन सांगलां तेवूय हांगासरल्या कावन्सिलान वावुरता. आनीक म्हाका दिसता ताणें पयलेच फावट हांवेनूय ताचो पोस्ट पळयला, गोंयच्या सायबाची मुर्ती घेवन ती तांच्या पार्लमेंटान गेलेली आनी थंयसर आमचो गोंयचो साहेब कोण तो ताणें आख्या संवसार भरीत लोकांक दाखयलेलो. आनीक ह्याच एका गोंयकाराक खबर ना तो खरेंच गोंयकारूय म्हणून म्हाका वीट येता, पूण ताका खबर ना गोंयचो साहेब कोण तो. आतां जशे परी गोंयान रावून आमच्या तियात्रीस भावांनी जायतोच बोवाड केला. तुम्ही पळयला आसतलो व्हिडिओचेर कॉमेडियन रिचर्डूय जायतोच वावुरला, तेच परी नवे तरणे तियात्रीस्ट जायतेच वावुरल्यात आमच्या गोंयच्या पासून. हांगासरूय आमचे तियात्रीस्ट जायते आसात जे आमच्या ह्या गोंयकार भाव भयणाक आदार दिवंक सोदतात, सपोर्ट करूंक सोदतात. तुमचे म्हाका खरेंच खबर ना आमच्या गोंयच्या साहेबाचें फेस्त लागीं पावला म्हणून ताणें हें केलां काय आमचे मायंड डायवर्ट करूंक. कित्याक तुमी जाणात आतांच खालीच आमचे गोंयकार झगडटाले ते भुतानीच्या लँड ग्रॅबिंगाक लागून. आतां अकस्मात अशें जाता की कोण एकटो येता आनी तो इतलीं वर्सां जालीं पयलो तो आयलो खंय आमच्या सांकवाळेच्या इगोचेर, थंयसर येवन तो उलयलो, तेन्नाय ताका आमी बक्षिलो. ताच्या पयलोय तो उलयलो आनी आतां तो गोंयच्या साहेबाचेर येयलो. कितले पावटी म्हणून आमी गोंयकार हे सोंसलेली. आनी आतां हें आमच्या गोंयच्या सरकाराक दिसोंकूय ना. बाबा कांयच दिसना तुमकां, सामकेच कुड्डे जाल्यात तुमी. अरे म्हणो नाका, फकत क्रिस्तांवूच झगडटात म्हणून, हिंदू आसात आमच्या सांगाताक, मुस्लीम आसात आमच्या सांगाताक. आतां हांव एक सदां चिंतालो तेवूय तुमकां सांगता, आमच्या ओल्ड गोवाचे फेस्त जाता तेन्ना व्हडले व्हडले फोटो येताय आनी मुखायल म्हाकार कोण बसून आसताय? हे चोर बसून आसताय, हे चोर. हेंक कित्याक बसोवपा जाय? हेंक बसोवपाक कित्याक जाय? हे कितें कोताय म्हणून आयज आमकां गोंयकारांनी दाखयलां फेस्ताकूच सूट बूट घालून मुखार बसून आसताय. अरे आमगे जाणटे नाय मुखार बसोवपाकू, मेले जाणटेले. हे चोरां कित्याक बसोवपा जाय रे मुखारी? कित्याक बसोवपा जाय हांकां? अरे सदां दिसती पडटा हे थिंगा मुखार बसून आसताय फेस्ताक. हेंक आतां मुखार न्हू, हेंक गेटी भायर बसून दवरपाचें. अरे एक काळ जाय तूं दूख भोगली जेन्ना हांव बसून चिंतालो बाबा हे मिनिस्टर जे आसाय ते फकत फेस्ता दिसाकू मुखार बसून आहाय आनी लोकांक दाखोवपाकू आम गोंयचे मिनिस्टर म्हणून. आतां मगे एक विनवणी आहा, फेस्त येतले हो बोवाळ जाला हो एसो दवरपाचो. मगे एक विनवणी म्हणल्यार आमगे ओल्ड गोवा चर्चीची कमिटी आहा तांकां एकूच विनवणी, फेस्त येतले
आणि ह्या फेस्ताक पोतून ह्या वर्सा मुखार बसो सुचतले हेंका मुखार बसोवपाक गरज ना. This is not about religion, this is about humanity. आमगेले रिलीजन आम पाटाय, हिंदूले रिलीजन ते पाटाय, पण मुस्लिमागे रिलीजन ते पाटाय, पण आमी एकवटान तेंगे फुकसांव घाल्या तेंगे फुकसांव वयताय, ते आमगे फुकसांव येताय. केन्ना येना रावले सगळे एकवटान रावले का जाल्यार आमगे एकू विनवणी गोंयच्या आमगे ओल्ड गोवा इगोजीच्या कमिटींत एकू मागता हे मनीस हे पावटी पोतून मुखार बसो येयले जाल्यार हेंचे तोंड आमकां मुखार पेपराचेर दिसती पडो नाकाय. हेंकां सगळ्यांक हाडलें घालपाचें सगळ्यांक. हे कोण रे? हे आमचे भाशेन कॉमन मॅन. हेंकां होकोत आमी मिस्टेक केल्या वोट मान हेंकां पावर दिन हातीक. ह्या चोरांक हेंकां पावर दिला होकोत हाती पावर दिला कित म्हणून बाबा घेयाय वचाय आनी गोंय चलोयाय. त्या गोंय चलोवपा बोलते त्या गोंय चोताय. ती सी चेंज केली तेणी सी चेंज केल्या. चलोवपा जायना तेंकडे चोरूं जाता आनी भरूं जाता आनी आख्खें गोंय इकूं जाता. आतां सारकें बाय पमेला हेंच सांगपाचो आसलो. एकट्याक दाखयला दुसऱ्याक दाखोवन दवरला. आता म्हाका दिसता तिसरो नंबर कोणाचो? तिसरो नंबर कोणाचो? हा सारकें म्हटल्यार ते सजमतात देवाक पावर ना म्हणून. अरे बाबा खेळ करी नाका. खेळ केलेल्यांक मेळवा आनी तुमकांय मेळोंक वोगोत नाका. ही जीब आमकां देवान दिल्या ती बरें तें उलोवंक आनी बरें तें सांगूंक. पूण कांयच्या काय उलोवन लोकांची मनां आनी काळजां दुखोवंक न्हय. ही जीब आयज उलयता आनी कशी पीट कोत्ता ती बंदूय करूंक देवाक वोगोत नाका. सारकें? आनी हे गोंयच्या साहेबान ह्या मनशाक दाखयल्यार पुरो. हो जो आपण जाणार म्हणटा न्हय आनी व्हडल्यो जॉर्जियाच्यो खबरो सांगता न्हय हाणें म्हाका दिसता विजा मारून जॉर्जियाक वचोन रावल्या बरें. तेका गोंया लुगार ना. तेणें सारकें म्हणलें वचोन जॉर्जिया रावपाचें. आतां तो हेज मुखार आनी खंयच्यो DNA केले त्यो संवसार भरीत आटलो आनी मागीर ताका फंडींग आतां सरकार आहा तेणें केल्या पुरो टूर करूं सगळ्या जॉर्जियाक आनी वयत थिंगसो सातां सोदूंक तेणें. इश्टानो गोंयचो साहेब ह्या फुडें वचोन आमी आमच्या भुरग्यांक शिकवण कितें दिवपाची? ह्या सुण्या भाशेन सांगपाचें ताची DNA करूंक जाय म्हणून ना. पूण आमी गोंयकार जाणात गोंयच्या साहेबान आमच्या पासत कितें केलां आनीक आमचो भावार्थाचेर आसा. अरे बाबा गोंयचें एक्सपोजिशन जालें जाल्यार आमचो गोंयचो गोंयकारूच थंयसर वचोना. वचोन पळयात सोशल मिडिया आख्खी बोत्ता. आख्ख्या संवसार भरीत लोक स्पेन ताचो गांवचो पुर्तुगाल म्हणो नाका खंयच्यान आख्खे संवसार भरीत लोक येता आनी थंयसर 100-200 लोक जायना हजारांनी लाखांनी लोक जाता एक्सपोजिशनाक. एका मिनटाक आमचो सरकार म्हणटा हे पावट गोंयचें एक्सपोजिशन आमी व्हड कोत्तेले बाप साहेबाक हाडटले आनी रोखडेच ते गुंटात आनी कोणाक किड्याक मुखार काडटात आनी गोंयची काळजां दुखयतात. येतलो हो सरकार. होय फुडें वचोन एक इनिशिएटीव घेवचोच पडटलो. ORS जायना जाल्यार सारकें तुजें बाब आमी फुडें सरोन आमचे आतां पार्लमेंटान आमचे गोंयकारूय पावलेले आसात. व्हड आमकां भिरांत ना आनी हो जातलो फकत लंडनचो लोक. आख्ख्याच UKन सगळे गोंयकार आसात तांकां आमी उलो कोत्तेले जाता तितले बेगीन. जरी तर ह्या सुण्याचो ORS जायना जाल्यार आमी हे फुडें वतले. आयज आख्खो संवसाराचो गोंयकार उठलेलो आसा न्हय फकत गोंयचो. त्या गोंयच्या लोकांनी आमच्या पासत जी परदेशान आसात पोटाक वेतभर पोटाक लागून वावुरतात तांकां लागून तांणी गोंयच्या साहेबाक लागून ती रस्त्यार येयलेलो आवाज तांचो ह्या सरकाराक आयकोंक येना. जाल्यार फायदो कितें हो सरकार आसो? कितें फायदो? कान आसोन बेरे म्हणटात तसलो हो सरकार बेरो जाला आनी ते आतां फकत कान आसोन बेरो म्हूण दाखयतात. पूण ह्या गोंयच्या साहेबान तांकां सगळ्यांकूय बेरे केल्यार पुरो तेन्ना सारकें कळटलें कितें तें. आमचो गोंयचो साहेब एकटो कोण? सान फ्रांसीस शावेर. कोण तो? सान फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो साहेब. ताच्या बगर आनी दुसरो कोणूच जावचो ना. कित्याक हो आमकां राखता हो आमकां सांबाळटा.
पावता. गोंयचो साहेब कोण? देव बरें करूं सगल्यांक तुमकां. तुम्ही हांगासर आयली म्हणून